1 2 3 4. नमस्कार, येवकार तुमकां. सध्या राजकारणाचो शिगमो सुरू जाला, कारण लोकसभा वेंचणुको आसा. पूण तेन्नाच आमचो वार्षिक शिगमोय आतां सुरू जाता आनी वार्षिक शिगमो जेन्ना म्हणटा तेन्ना रोमटा मेळ हो प्रकार पयलीं पासून पारंपारीक पद्दतीन ह्या शिगम्याचो अविभाज्य आंग जावन आसा. आनी रोमटा मेळ हो प्रकार प्रखर प्रकाश झोतान हाडपा खातीर ज्या मनशान काम केलें ते म्हणजे विघ्नेश नायक. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. हातभार म्हज्या आयुश्यान म्हणजे पारंपारिकता जावं नाटकां जावं संगीत कला घुमट आरती सगळे हितून फुडें वचपाक आधारस्तंभ जालो तो ह्या दोंगरी गांवचो सुपुत्र, एक साहित्यीक, एक दैवी शक्ती घेवनूच आपल्या आवयच्या पोटांतल्यान जन्माक येयल्लो कैलासवासी श्री विष्णू सुर्या वाघ सर हांकां सगळ्यान पयलीं नमन करता, वंदन करता. आनी देवी शांतादुर्गेक स्मरण करता. आनी रोमट नाच आनी रोमट मेळ हो रोमटा मेळाचो एकूच प्रकार. रोमट नाच म्हणल्यार रोमट वाजता तेजेर गडे नाचता. हां, गडे म्हणजे भुरगे गडे. कित्याक पारंपारिकता जी आसा रोमटा मेळाची, जे मांडार जाता ती सुरवात जाता ती देवाक, आपल्या गांवच्या देवाक, देव सगळे गांव देव देवता कोण आसा तांकां नमन घालून रोमटा मेळाची किंवा शिगम्याची सुरवात जाता. श्री षष्ठी शांता दुर्गा माता की, श्री गोळी बाबा महाराज की, गौरी तुझा बाळगे गणेश देखणा सिंदूरा माखिला सोंडेवरी. थंय शिगम्याच्या हितून रोमटा मेळाचो प्रकार हो कसो, जेन्ना नमन घालता तेन्ना कितें तरी सांगणें करता, नाल्ल फोडप हें सगळें कार्य पयलीं जाता. आनी जेन्ना रोमट वाजपाक सुरू जाता आनी तेच्या बरोबर जे नाचता गडे नाचता पळय, एक वेगळे वेगळे प्रकार दाखयता. वेगवेगळे खेळ म्हणल्यार नाचोन वेगळे वेगळे खेळ प्रकार दाखोवप, तेच्या बरोबर रोमट वाजता आनी रोमट नाचता. हो प्रकार म्हणजे रोमटा मेळ. आनी रोमटा मेळान जो प्रकार आसा ते दिसा आतां जो सिच्युएशन आसा म्हणल्यार जे हो आमचो माघ म्हयनो दिसता म्हाका. ह्या म्हयन्यान आमचें पीक येता. आमी रोयतात पयलीं, ह्या म्हयन्याक आमचें पीक येता. पीक येता म्हणल्यार शेतकरी भाव शेतान, आमचे शेतान रोयता भात भाजी, ताका पीक येता. आमचे तोरां जाता, आंबे जाता, काजू जाता. हो हांकां सगळ्यांक आमी हे निसर्गाची पुजा ह्या निमतान हो शिगमो उत्सव. तंदुरुस्ती बहुत चीजों पे डिपेंड करती है, पर खाने के मामले में एक सिंपल फॉर्मूला है. बस यूं समझिए कि प्लस और माइनस का खेल है. देखिए, आटा, चावल, तेल, दूध और नमक खरीदते समय प्लस F के निशान को चुनिए. ये फोर्टिफाइड फूड्स हैं जिनसे आपको संपूर्ण पोषण मिलेगा. और खाने में घी, तेल, नमक और चीनी को कीजिए थोड़ा माइनस. तो प्लस F और थोड़ा कम, है ना सिंपल. ईट राइट, स्टे फिट, तभी इंडिया सुपर हिट. निसर्गाची पुजा ह्या निमतान आपल्या शेता भाटाक बरें पीक येवचें, देवाक घराणें घालप हें करप हें शिगम्या उत्सवान जाता. आनी त्या खातीर दोन जे फुडें रोमटा मेळान जे फुडें दोन फुगे आसतात पळय, ध्वज आसता, ते आमचे निसर्गाचे प्रतीक, ते बोंड. म्हणून ते रेड कलरान अशें सर्कल आसता, रेड कलरान अशें ताका हें दवरलें. म्हणजे पिकलेलें फळ, पिकलेले भात, ताका तेजें सिंबॉलीक म्हणल्यार ते ध्वज. त्या फळाचें रक्षण करचें म्हणून मदीं थंय हनुमान नाचता, म्हळ्यार मारुती. माकडां पासून संरक्षण आमच्या भाता पिकाचें कर. ते फळां लागता तेजें आमचें पोट चलता, म्हणून मारुतीराया तूं आमचें रक्षण कर म्हणून मारुतीक मदीं नाचयता. तो मारुती तेजें पुजन तें, ताका कसाय कसो नाचोवपाक मेळना, ताका एक मान आसता.
दुसरें आसता सुर्याक आनी चंद्राक. सूर्यपान आनी चंद्रपान अपदागीर आसता पळय ताका सिंबॉलीक आसता सूर्यपान आनी चंद्रपान म्हणटा. तें सूर्यपान आनी चंद्रपान तेजी पुजा म्हणल्यार ते तरंग कशें आमी नाचयता हातीन धरून तेजो रिस्पेक्ट त्या जाग्यार मेळटा. आनी मेन म्हणल्यार छत्र धरता. हां सत्री ही मानाची. जे रोमटामेळ आतां तुमच्या आमच्या गांवांत जर हांगा दोंगरेर गांवांत जर एक रोमटामेळ जाता इत्रुजाक जाताच पळय भरपूर. प्रत्येक वाड्यांच्यान एक एक तितून एक छत्र तेंची मानाची सत्री ती. छत्र ते राजाक छत्र कशें धरतात आमी तशें रोमटामेळाक छत्र हे सगळ्या गड्यांचे छत्र तो. आनी एक मानाची गुडी म्हणल्यार तुजें निशाण. एक जर 7 आमच्या मडकयन कशें आसा आमच्या 7 रोमटामेळ आसा. 7 वाड्याचे 7 वाड्याचे एक आमच्या वाड्याचें एक निशाण एक गुडी अशी. आनी आकाशकंदील आतां आमी पयलीं पेट्रोल मास घेवन येताले अशें उजवाडाक लागून. आयज सगळे लायट्स जाले हे जाल्या म्हणून उजवाडाचें प्रतीक म्हणून आकाशकंदील रोमटामेळान दाखयता. असो करून रोमटामेळ सजता हो राजा सजता. आनी तेज्या बरोबर गडे ते सगळे हातीन घेवन नाचता. गडेच ते हातीन घेवन कित्याक नाचता. मारुती आमी कितें आसता लेडीज सदांच तो सारको बाल ब्रह्मचारी म्हणटा म्हणून तो तेकाच तशें नाचोवचें पडटा. आनी मांडार लेडीज कोण वचना. आतां स्पर्धेक खूब चेडवान आसता हें नासता तो वेगळो पार्ट जाता. तो स्पर्धा न्हू ती ते नाचता फक्त हातीन गुडी एक आसता किंवा दांडो. दांडो म्हणल्यार पयलीं कितें जातालें नमन घालपाक खूब आतां हांगसर एक देव आसा जाल्यार फुडें दोंगरार भितर एक कितें तरी देवकार्य करचें पडटालें. थंय धोल ताशे घेवन वाजयत वयचें पडटा. थंय वाजयत वयतना जनावरां कडल्यान हेजे कडल्यान रक्षण करपाक हातीन दांडो प्रत्येकाचे आसता. आनी तो दांडो घेवन अशें अशें करून नाचत वयताले. दांड्याक पेंट केल्लो आसतालो म्हणल्यार उजवाड पडलो म्हणटकूच तो उजवाड पेट्रोल मास आसताले हातीन तो उजवाड्याचेर दांडो शायन जातालो म्हूण जनावरां पयस वयतालीं. आवाजांनी पयस वयतालीं दांड्याचोय तांकां भंय आसतालो म्हणून दांडो घेवन नाचताले आमचे जाणटेले म्हणल्यार कोण म्हातारे म्हणना जाणकालो ते दांडो घेवन नाचताले. म्हणून तो रोमटामेळ असो सजलेलो आसा. गुडी छत्री 2 ध्वज 2 आकाशकंदील आमचे मागीर मानाची गुडी जाली. मारुती रायाच्या पुजान फुडल्यान आपलो बॅनर तो नांवाचो. आनी तेज्या बरोबर रोमट वाजता. रोमट म्हणल्यार प्रकार कितें आमचो गोंयचो प्रकार कटरघण खंयचे कटरघण किंवा कातर म्हणून एक आसता प्रकार. 1 2 3 4 एका मुखार कंटिन्यू घनकट कट कट घनकट कट कट घनकट घनकट कट. थोड्यांक आयज कितें जालां ती ढोल ताशा पथक म्हणल्यार एट्रेक्टीव दिसता आमच्या खंयच्या महाराष्ट्राचो प्रकार. हांव विरोध करना. तो महाराष्ट्राचो प्रकार. जेन्ना आमी जर ते रोमटामेळान आयज वाजोवपाक लागले जाल्यार आमचो रोमटामेळ आनी महाराष्ट्राचो प्रकार हितून फरक कितें उरता. 1 2 3 4 आमचो प्रकार रोमटामेळ जी स्पर्धा ती कित्याक आयोजीत केल्ली. गांवांत जे कितें प्रथा चलता त्यो सिटींच्या लोकांनी पळोवची म्हणून 1991 रवी नायक जेन्ना सर आमचो CM जालो तेन्ना ऑफिशियल टुरिजम डिपार्टमेंटाचे तर्फे 4 सिटींनी शिगमोत्सव हो उत्सव सुरू केलो स्पर्धा. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, विटामिन B जैसे 9 मिनरल्स हैं, तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है. संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता. चित्ररथ स्पर्धा सुरू जाली आनी रोमटामेळ दाखोवचें म्हणून तेणें पयलो थंय गावणे आमच्या बांदोड्या पंचायतीन गावणे जो गांव आसा थंयचो रोमटामेळ ताणें पयलो इनवायट केलो फोंड्यान सिटीन दाखोवपाक. आनी आयज ताका वेगळें वळण येयल्लें आसा. म्हाका खबर ना पालखी रोमटामेळान कित्याक हाडटा, रथ रोमटामेळान कित्याक हाडटा हेजें आन्सर आयज पर्यंत म्हाका मेळोना. 1991 जेन्ना सुरू जालें तेन्ना हांव 7 वर्सांचो आशिल्लो आनी ते पयले स्पर्धेक नाचलेलो भुरगो हांव फोंड्यान. मास्तर हो प्रकार म्हणजे हो मनीस म्हणजे जो संगीत शिकयता वा लायता चाल लायता. मास्तर म्हणल्यार गुरू. मास्तर म्हळ्यार गुरू. तो आमचो जनरल मास्तरूय जाल्लो. हय जनरल मास्तरूय आसा गुरूय आसा. पूण एक्चुली शिक्षण जो दिता मार्गदर्शन करता ताका आमी मास्तर म्हणून
उलो मारता. आमचो माळशी मास्तर सर. ओके, तुजो कोण इन्स्पिरेशन आहे हातून? पयलीं म्हटल्यार प्रमोद हळमळकर सर. हांव तयार जाल्लो तेजे कडेन जवळपास एक 8 वर्सां फाटीं. म्हाकाय तितलें ब्रीफ नाशिल्लें. म्हाजी सुरवात हांगाच जाला, डोंगरेर जाला. इतरूच जालें की पयलीं मामागेर येवप, सगळें हांगांतल्यान सुरू जावप आनी हांगांतल्यान भायर सरतालो तेन्ना कितें तरी शिकोवन भायर सरतालो. मागीर प्रमोद सरा कडेन मातशें शिक्षण घेतलें हेजे बाबतींत. आनी मागीर 2016, 17, 18 विघ्नेश मास्तरा कडेन आशिल्लो. आनी आतां शुभम मास्तरा वांगडा मेळोन दुसऱ्या ग्रुपांक गायड करता. मयूर माळशी तो ल्हानपणान ल्हान आशिल्लो म्हाका याद जाता. 2005 मल्लिकार्जून आरती मंडळ काणकोण त्या भागान आरती शिकोवपाची संद तेंच्यांनी दिल्ली. तेन्ना ते भुरगे म्हणल्यार तेय शिकताले, तेंचे सिनियर कोण आयले ते शिकताले. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता. तू सांग पळोवया तुजो अनुभव. अनुभव म्हणल्यार रोमटामेळाची सुरवात हांवें बोरी ह्या गांवांत सुरू केल्ली. गोपाळकृष्ण शिगमोत्सव समिती जो आसा तांकां आमी पयलीं म्हाजे वांगडी जे आसा हांव आनी म्हाजे 2 जाण फ्रेंड ल्हानपणान तासो वाजोवपाक वयताले. थंयच्यान ती रोमटामेळाची आवड आमकां निर्माण जाली. थंय जातकीर मागीर आमच्या गांवांत मंडलेश्वर म्हणून देव आसा, सो तेंच्यांनी गांवचो शिगमो ते घेवन वयताले स्पर्धेक. पूण मागीर एक दीस म्हाका फोन केलो की आमी सुरवात करुया म्हणून. थंयच्यान आमी ती सुरवात केली आनी आयज पर्यंत फक्त 6-7 वर्सां सुमार जालीं हांव तांकां शिकयता. शुभमाची वळख म्हाजी, हांव वर्कशॉप घेतालो रवींद्र भवनान मडगांव वॉटरचीचे. थंयच्यान शुभमाची वळख जाली. मागीर तो तबले वाजयता, तबल्याचें मार्गदर्शन घेता म्हणून ताका तालाचें ज्ञान खूब आसा. मागीर वेगवेगळ्या कलाकारां वांगडा भोंवून कितें डिफिकल्टी आसल्यार विचारून कमीपणां घेवन जें मार्गदर्शन घेवन तो आयज फुडें सरता म्हणून एक अभिमानाची गोश्ट आसा. कितेंय चुकलें जाल्यार हांव ताका सरळ सांगता. तशें मास्तरांचे मास्तर तुमकां म्हणून मानता सगळे जाण, तुमचे शिवाय कांयच सुरू जायना म्हणटात. अशें ना. हांवूय खूब त्रास काडून मेहनत करून वयर सरलेलो भुरगो. खूब त्रास काडले ह्या कले खातीर. खूब रात दीस हेवटेन तेवटेन हेडत, खूब जाणांचें ज्ञान घेवन, खूब मार्गदर्शन घेवनूच मागीर दुसऱ्यांक मार्गदर्शन दिवपाक येयलां. मार्गदर्शन दिता आसतना दुसऱ्या कडल्यान जर सुद्दां शिकपाक मेळटा तो हांव चान्स आज पर्यंत सोडलो ना. घुमटामेळाचे प्रकार ही जत. शिगम्याक आमी जत म्हणटा ती तुळशी भोंवतणी आमी ते मारून ती हांवें प्रेजेंट करपाचें पण लास्ट 3 वर्सान प्रयत्न केलो, यशस्वी जालो. लोकांक खूब आवडली. मदीं सत्री धरून किंवा गुडी धरून तेजे भोंवतणी ती जत आमी ते शिगम्याक म्हणटात ती. आनी द्रुपदां म्हणटात आमी 2-2, 3-3 लायनीची द्रुपदां आसता. सामाजीक जत. सोप्या वयल्या हाजी तूं कितें पळयता समाजांतली, सोप्यार हाजी फाटल्या तूं कितें पळयता, वारे नातो हांव शिगमो पळयता. ही सामाजीक. पुराणांतली जत म्हणल्यार द्रुपद. पुराणांतले द्रुपद खंयचे जाता, राम लक्ष्मण सीता 3 जाण रे बा, राम लक्ष्मण सीता 3 जाण. तेच्या भायर आनीक आसा, आमी गुरुचे 2 जाण चेले रे, आमी विद्या शिकून घरी आले रे. ह्या निसर्गाचेर आसा. शेवते झाडाच्यो लांब ताळयो शेवते फुडल्यो कळयो. हे निसर्गाचेर आमच्या. ह्यो तेच सांगला निसर्गाची पुजा, पुराणांतले देवाचे हेजें नामस्मरण सगळें हें करून हो रोमटामेळ तयार जाला. आनी एक गजाल जे आमी उलयता आयली ताका विचारता की जेन्ना हें करता पळय रोमटामेळाच्यो स्पर्धा घेता बेगीनूच आपयता की खुबशे भुरगे कामारसून येता म्हणसर तांकां वेळ जाता आनी ते मागीर पावना आनी मागीर ताका लागून म्हणजे टायमींग वाडोवचो अशी डिमांड आसा. टायमींग वाडोवचो. आतां कोड लागला पळय आतां हातून टायमींग सांगना आमकां कितल्यांक कशें कितें आसतलें तें. पूण कशें आसता पयलीं तें जातालें सामकें 3-4 सुरवात जाली. कारण पयलींचे लोक कशे आसताले दिसवाड्याक कामाक वयताले, सांजचे 8 दिसार ते फ्री आसताले, सगळे येवन लायटीक उबे रावताले. पूण आतां तशें ना. चडशे आमचे यूथ जे आसा ते प्रायवेट सेक्टरान कामाक आसता. आनी प्रायवेट सेक्टरान कामाक आसल्यान ते 6 ते 7 जाता सुट्टा म्हणल्यार. आनी ते येवन न्हाता करता म्हणल्यार सगळे स्पर्धेक पावता म्हणल्यार लेट जाता.
सो अशें केन्ना जाल्लें आसा की भुरगे पावना ताका लागून तांकां मागीर परफॉर्म करपाक चान्स मेळना बी म्हणून? हय जाल्लें आसा खूबदां शिरोड्या जाला लास्ट शिरोड्या जाला वास्को जाला. तुम्ही उलोवपा जाय तांकां बोरयेचो मेळ एक बस घेवन पेडण्या हे सायडीन नॉर्थाकूच वचून परत येयल्लो आसा, दुसरी बस पावली ना म्हणून. हां हो कितें आतां पळय, आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागपाचो आसा, फाल्यांच्यान लागता. लागलो म्हणटकूच मेन म्हणल्यार प्रॅक्टीस जाता ती 10-11 जायसर चालू आसता. थंय मातसो आमकां सरकारान सूट दिवची पयलीं प्रॅक्टीस करपाक. हां तो एक विशय आसा. मेन इशू तो आसा की 10 प्रत्येक आयज 12 रोमटा मेळ आसा, म्हळ्यार 12 तालुके आसा, पूण 12 तालुक्यांनी 12 ना, पूण म्हापश्या बार्देस तालुक्यान सारकेले 2 रोमटा मेळ आसा, फोंड्या तालुक्यान 4 रोमटा मेळ आसा, मागीर सावड्ड्या केपें सायडीच्यान ते सायडीच्यान लायनीन रोमटा मेळ आसा. म्हणजे हे रोमटा मेळाचे भुरगे थोडे 7 7:30 घरा कडेन पावता, घरा कडेन मातशें रेस्ट घेता आनी मागीर प्रॅक्टिसेक वयता. प्रॅक्टीस 2-2.5 वरां तरी चालूच आसता, ती 10:30-11 जायसर तरी चालू आसता. ह्या गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता, जावं इलेक्शन कमिशनरा कडेन रिक्वेस्ट करता, तुमच्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता की प्रॅक्टिसे टायमार जे रातचे आमचे ते भोंवता, पेट्रोलिंगाक भोंवता, जावं आमचे एडवायजर कोण कोण रातचे भोंवतात पळय ते, तेंच्यांनी मातशें आमचे इमोशन समजून घेवन, कित्याक ही भुरग्यांची वर्साची एकदाची उमेद, 15 दिसाचो उत्सव आमी मनयतात सगळे मेळून. हे उत्सवाच्या आड हे इलेक्शन आसा ते गव्हर्मेंटाचें आमकां फॉलो करचेंच पडटा, ना अशें कोण म्हणना, आमी फॉलो करता, पूण 1-1.5 वरांची सूट आमकां दिवची. आनी रोमटा मेळ स्पर्धे दीस आयज अशें जालां की 12 रोमटा मेळ प्रेजेंटेशनाक रावता. आतां शुभमान सांगलां तशें 5 जर सुरवात करीत जाल्यार खूब जाणांक मिस जावपाचे चान्सीस आसा. दर 5 सुद्दां सुरवात केली आमी ह्या फावटीचर कोड ऑफ कंडक्टाक लागून आमी कॉपरेट करपाक तयार आसा, पूण आमकांय तेजे बरोबर पुलिसांनी कॉपरेट करपाक जाय, ऑर्गनायझींग कमिटीन आमकां कॉपरेट करपाक जाय. आमचें एक सजेशन आशिल्लें, हांव शुभमा कडेन हालीं 15 दीस जाले पयलीं उलयल्लो की आमी प्रत्येक कमिटीक रिक्वेस्ट करतले किंवा लेटर करतले. हांवें तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्याक पावतले, शिगमोत्सव समिती तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्यांक पावतले, त्या खातीर आमकां स्पेशल लेटर करपाची गरज ना. की तुमी जर 12 रोमटा मेळाची एंट्री पयलीं घेयात, लॉट्स काडा, तांकां 5 सुरवात करतले, 4 सुरवात करतले जाल्यार तांकां टायम दियात, खंयचोय रोमटा मेळ आसूं, त्या प्रत्येकान ह्या फावटी कॉपरेट करचें पडटलें. तेंच्यांनी आमकां करचें पडटलें, आमी तांकां करचें पडटलें, जाल्यारच ह्या वर्सा सक्सेसफूल जातलें. कित्याक 2019 जें इलेक्शन जाल्लें त्या वर्सा अक्षरशा आमी जणू काय रस्त्यार कितें तरी एक केस्तांव करपाक गेल्ल्या भशेन हालत आमची केल्या. तुका हेचो सांगता एग्जाम्पल, हांव वास्को शिगमोत्सव आमकां जाला, अक्षरशा पुलिसांनी धोल अशें धरून काडून सायडीन उडयल्या. पुलिसांनी 5 मिनटां सुद्दां प्रेजेंटेशन करपाक दिवना. तांकां म्हाका समजना की कशें कितें दिसता ते. बाबा रोमटा मेळ तर एक 1/2 किलोमिटरा वयल्यान येता, मागीर ते प्रेजेंटेशन म्हणून जजीसांक दाखोवचें पडटा. 2-2, 2.5 लाख वर्साक रोमटा मेळाक खर्च आसा बेश्टो प्रॅक्टिसेचो. हे वाद्य तयार करपाक हे गेल्यार 10 लाख तरी कमी पडटा. बेश्टो प्रॅक्टिसेचो ते 2 म्हयन्याचे भुरगे प्रॅक्टीस करता, तांकां 2-2.5 लाख बेश्टोच खर्च आसा. तासो फुट्टा, धोल फुट्टा, कासाळी फुट्टा, रिफ्रेशमेंट आसता. हे 2 म्हयने प्रॅक्टीस करून थंय जर 2 मिनटां जर वाजोवपाक दिना आनी जजीस मागीर कितें करता, तुमकां थंय तुमी खंय परफॉर्मन्स दिला, तांकां जजींग करपाक मेळना. ऑर्गनायझरांनी मातशें सिस्टमॅटीक सामकें आसचें पडटा. पुलिसांकूय सांगचें पडटा, पुलिसांक कोणी सांगचें पडटा. पुलिसांक ऑर्डर कोणाची आसता, आतां कलेक्टराची आसता.
कलेक्टर जी ऑर्डर सोडटा ती पुलिसांक फॉलो करची पडटा. इलेक्शन कमिशनाचे हय, मागीर तेन्ना कितें जाता, हे कमिटी फाटल्यानच्यान लोनाच जाता. हां कित्याक त्यांचो थंय कितें तरी जालें म्हणजे तेंचें इनॉग्रेशन जालें, तुमी न्यूजार तांकां हाडलें इनॉग्रेशन नाल्ल फोडटा तें पळोवपाक. हय पण ते खूश जाले, ते चल्ले घरा. तांचें काम सोंपलें. ही परिस्थिती आज रोमटा मेळाचेर जाल्ली आसा. तेजे फाटल्यान मागीर फ्लोटवाले त्रास काडटा, ताचे उपरांत मागीर फ्लोट येता, तांकां त्रास जाता. ते रावता लायट बीट येवपाक, काळोख जावपाक हय, मातशें तांकां रावता. 6:30 जावपाकच जाय. ते कारण लायट नाल्यार कशी आनी रोमटा मेळाक चड टायम जाता. रोमटा मेळाक एक आतां 15-20 मिनटां तरी प्रेजेंटेशनाक वयताच जजीसा फुड्यान. तुजो मेळ थंयच्यान हांगा पावता, जजींग तूं करता, तूं प्रेजेंटेशन तुजें दाखयता, मागीर तूं क्रॉस जाता. एक 15 मिनटां धरून चल, 15 मिनटां तुजें नाचप. आयज जजींग कशें जाता म्हाका खबर ना. आयज जजींग जाता फक्त वाजोवपाचेर. जजींग क्रायटेरिया आसता. हांवें 2 वर्सां जजींग केलां. जजींग शीट दिल्ली आसता, तितून वाजोवपाक 20 मार्क आसता. आमची हे पदन्यास म्हणल्यार पावली, ताका 20 मार्क्स आसता. मागीर तुजी शिस्त तुगेली पळयता. मागीर तुजी इलामत पळयता. इलामतीक मेन मार्क्स आसता, 30 मार्क्स इलामतीक आसता. इलामत म्हणजे हेच ध्वज, हब्दागीर, हां सत्री, दाणे, शिगम्याचे इलामत म्हणटा. इलामत ही 30 मार्क्स आसता. कित्याक ही निसर्गाची पुजा आसा आनी सूर्यपान, चंद्रपान ते बोण आमचे पयले पीक येता. ही सत्री कित्याक धरता, थोडे ताका आमचो येसो मास्तर शिरोडेचो तो ताका हें म्हणटा, कितें आमचो दिपस्तंभ म्हणटा, ते वयर आसचे पडटा म्हणटा, ते रेड कलर. ना, एक्चुली तशें ना. ते स्वता आमचो मडकय गांवचो जोसेफ गॉयज म्हणून हे तयार करता सगळें. जोसेफ गॉय मडकय गांवचो सगळ्याक रोमटा मेळ म्हाका दिसता दोंगरेरी तोच तयार करता, जोसेफ गॉयज. हय, बरो नाट्य दिग्दर्शक, सगळें काम तो करता. तेजे कडल्यान म्हायती घेवन हांवें तुमचे कडेन मागता. सो सध्या रोमटा मेळाक पूण लोकांचो हे आसता, प्रतिसाद आसता भुरग्यांचो, काय कमी जाता? भरपूर येता भुरगे, भरपूर येता. सगळे यूथ जाय तितून येयल्या, रोमटा मेळान येयल्या. आमची ही परंपरा फुडें वयता. तेजेर तो डाग लागचो न्हू म्हणून कितेंय कितें हितून करचें न्हू, इतली म्हाजी नमळायेची विनंती करता. सगळे पयलीं म्हणजे प्रॅक्टीस करपाक दिवची. हय, मागीर प्रॅक्टीस बरी करची. प्रॅक्टिसे टायमार मातशें ते कोण येता आमचे कितें म्हणटात तेका आमी फ्लायिंग स्क्वॉड ना, तेजे बरोबर मागीर ते आमचे ऑफिसर आसता, ते येता बंद कर म्हणटा, टायम जालो, तेंची ड्युटी आसा. तांकांय सांगतलो कोण. आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान तेंचे कडल्यान पावोन तांकां जाय जाल्यार रिक्वेस्ट करतात आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान की हे एक 8 तारीख सुद्दां स्पर्धा टील आयचो दीस टील स्पर्धा एंड जातात ते पर्यंत सुद्दां आमकां 1.5 वर तरी वाडोवन दिवचें. रोमटा मेळाक प्रचार कोणाचो चलना, सो तांकां काय टेन्शन घेवपाची गरज ना. ते कशें आसता, ते मागीर हितून आयज कितें म्हणटा, आयज मिनिस्टर फाल्यांच्यान काम सोंपलें. हय, आमदार कोण आसता ते कितें म्हणटा, आयज तोच पळयता न्हू, सगळें इलेक्शन कमिशन सगळें तांकां लागता. मग तेंचो आदार घेवपाक गेल्यार ते तांकां पडटा. आतां तांकां मेळटलो कोण? आमची काय ती परिस्थिती ना वचून तांकां मेळोन तांकां कितें समजोवपाचें, कित्याक ते चडशे आवटसायडर आसता. समजोवचो पडटलो. तेंचे फुड्यान कोण व्हरतलो म्हणून आयोजन कमिटीन तांणी सांगपाक पडटलें. तेणें हँडल करून, की प्रत्येक हितून मामलेदार ऑफिस आसता, कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर बसलेलो आसता, ताका वचून लेटर करून हें परमिशन घेवन जाय जाल्यार सीएमाचो हेल्प घेवन, शेवटी इन्चार्ज हो सीएमच. हेचे पयलीं तेच्या दारान सुद्दां वचून येयले आमी रिक्वेस्ट करून. 1 वर्स आमकां दिलें. मागीर पंचायती इलेक्शन कितें तरी आशिल्लें येयल्लें, 1 वर 1.5 वर वाडोवन दिलें. त्रास परमिशन मागपाचें, खंयच त्रास करूना. म्हापश्यां आमकां कितेंच त्रास करूना. 12:30 जायसर सगळी स्पर्धा 12:30 सोंपली. कोणाकूच त्रास जाले ना. पूण थोड्या जाग्याचेर अशें जाता की तुमी एकदां सुरू जालें, एकदां तो नाल्ल थंय फोडलो, तुमी सगळे टीव्हीचेर येयले, पेपरार फोटो येयलो, तुमी ते करा, आमी चल्ले. हो हें भोगला आमी. ह्या फावटी जावपाक जायना. नाजाल्यार आतांच कितें तरी तेंची इन्स्ट्रक्शन येवनी, आमी येन्नाच कितें तरी स्टॉप करता. ना, स्टॉप करपाची गरज पडना. घडटा त्या टायमार घडटा. कोण लेडीज आसा म्हणून पळयनात ते पुलीस त्या टायमार. कोण थंय वाजयता बाबा, तेजेर कितें तरी हातीक माल लागतलो, पांयाक माल लागतलो. हो प्रसंग घडला वास्कोन, आमी दोळ्यांनी पळयला. पुलीसूय गोंयकारूच आसता खरें, आनी खुबशे जाण रोमटा मेळान बी वाजयल्ले आसता. त्या टायमार तांकां ऑर्डरूच तशी आसता, ते आयकना. ही परिस्थिती भोगल्या. तेंच्यानी इलेक्शन कमिशनाचो भार चडटा. आतां खबर ना आमी तेंच्या इलेक्शनाक आनी रोमटा मेळाक कितें संबंद आसा तो. तांकां एकादलें दिसता आसत तुमी हांगा सगळ्यांक आपोवन मतां मारा रे, मतां मारा रे, मतां मारा रे. तें आतां तेंचो प्रश्न.
हे तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां पावयात. ह्या वर्सा तरी सुरळीत सगळें जावनी इतलें तुमचे कडेन मागता. तुम्ही उलयता तातूंत तत्वूय आसा आनी मागता की सरकारान सिरियसली हे घेवचें, कारण भायल्यान जे फ्लायींग स्क्वॉड बी येता तांकां कांयच खबर नासता, आनी खास करून कलेक्टर बी रोमटामेळ कितें आनी शिगमो कितें, तांचे खातीर गोंय म्हणजे बिचीसा फुडें कांय दिसना. सो ताका लागून आनी देव बरें करूं तुमी ही प्रथा पयलीं पासून सांबाळून दवरिल्ली आसा आनी आमचे यंग मास्टर तुमी तयार केले जे फुडें ही प्रथा व्हरतले. सो तुमी पळयता ती खाशेली कार्यावळ आमी आसा दोंगरे आनी शिगम्याची खाशेली कार्यावळ. सद्या राजकारणाचो शिगमो सुरू आसतनाच आमी हो म्हत्वाचो मुद्दो तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले आसा की इलेक्शनां येतलीं वतलीं, पूण दर वर्सा जो चलपी रोमटामेळ आसा आनी शिगमो आसा तातूंत हिंड्रन्स तातूंत कशेंच येवं जायना, तें चालूच उरपा जाय. कारण सद्या शिगमो सगळ्या गोंयभर चलतलो आनी गोंयभरचे युवक तातूंत सामील आसतले. तुमी पळयतात गोवा न्यूज अप युअर फेवरेट वेबसायट. जाणी जाणी आमकां फॉलो करूं ना, जे आमच्या कॅमेरा फाटल्यानूय उबे आसा ते इंस्टाग्रामाचेर कोण कोण आसा ते ओके तांकां सांगता की आमचो मरे इंस्टाग्राम अकावंट जालो हॅक, कळ्ळें. 40,000 फॉलोवर्स आमचे गेले. सो आमी न्यू अकावंट सुरू केल्लो आसा, तो तुमी फॉलो करा. करतले मरे? हां, इतलेंच म्हटलां. म्हणून तरी गोवा न्यूज अप _GNH इंस्टाग्राम अकावंट आनी बाकीच्या हाचेर फॉलो करा. पळयत रावात गोवा न्यूज अप.